वर्क जाल्लें कित्याक हांव एक सोशल वर्कर, काम बरें करता, गरिबा खातीर खंय तरी आवाज उठयता म्हणून हांव फुडें सरिल्लो. ते आयले म्हजे कडेन मदत मागपाक. आमकां आयिल्ल्या दिसा थंय त्रास जातात, तूं कितें तरी हातूंत लक्ष घाल. कित्याक तांचे कडेन कोण आमदारय ना, कोण सरपंचय ना आनी तांचे कडेन कोण लिडरय ना तांचे विरुद्ध वचपाक. आनी असली दादागिरी पयर ड्रायव्हराक मारला. आमी FIR सुद्दां रजिस्टर केल्या ताजेर आनी ते म्हजेर कंप्लेन घालतात. आनी बरें कंप्लेन घालता ती बरी आसा. पुलीस स्टेशनार PSI मुखार ते म्हजें घर खंय तें विचारता. तूं ताका अरेस्ट करता नाजाल्यार आमी घरा वचून मारता म्हणटा. सो हें कितें, कसली दादागिरी. सो म्हाका खंय तरी भिरांत आसा म्हज्या जिवाचो. सो तुमी म्हजी कंप्लेन घेयात. हांवें 2 मनशांचेर कंप्लेन बरयल्ली आसा आनी बाकीचे हांव वळखना तांकां. तेणी सगळ्यांनी म्हाका घरा येवन मारपाची धमकी दिल्ली आसा. सो म्हाका म्हज्या लायफाची खंय तरी भिरांत आसा म्हणून हे आज सगळे ड्रायव्हर आयल्यात म्हगेले म्हाका हें करपाक, पाठिंबो दिवपाक. हातूंत सगळे बरयल्ले आसा दोनूय मनशाक. आनी तो योगेश गोवेकर म्हणटा तो सदां म्हाका गाळ्यो घालता. आनी हांवें कितें हें केलां खाला तुगेलें. हांवें धंदो करता टॅक्सीचो, तूंय धंदो करता टॅक्सीचो, जाल्यार तुमी म्हाका जिवे मारपाची धमकी दिवपाक जायना न्ही. आनी तुमी इन्स्टिगेट केलो म्हणटा. हांवें खंय इन्स्टिगेट केला, हांवें फक्त हेल्प केला तांकां. वयल्यान तुमी काल सगळो गांव जमून म्हाका मारपाची धमकी दिल्या थंय. सो हाजेर तुमी कितें तरी एक्शन घेवपाची. कित्याक तो योगेश गोवेकराक हाका हांवें पयलीं भितर उडयल्लो आसा म्हज्या ड्रायव्हराचेर हात घातिल्लो म्हणून. ताजेर हांवें कंप्लेन करून कलंगूट पुलीस स्टेशनार तुमी जाय जाल्यार चवकशी करात. तो ही लफडी करत आसता. हय, ही तांकां हेका दिवपाची. सो हाजेर म्हाका तुमची कितें तरी स्ट्रिक्ट हें जाय. हे रिसिव्ड कॉपी मारून हाजेर खंय तरी तुमी दखल घेवपाची आनी आमचे हाका हें करपाचें. तेणी आतां म्हाका ड्रायव्हरांनी सरळ सांगलें. हय, 2 कॉपी, एक DYSPक आनी एक तुमकां केल्ली आसा. आनी म्हाका ना जाल्यार हातूंत हें ना. कित्याक आमी ऑलरेडी मेमोरेंडम दिल्लो आसा. CMA पर्यंत मेमोरेंडम दिल्लो आसा. कलेक्टराकय मेमोरेंडम दिवपाचें आशिल्लें. आयिल्ल्या दिसा आमच्या गाड्यांक अडवणूक चालू आसा. जिवे मारपाची धमकी आनी कितें हें असलें. सो तुमी हाजेर खंय तरी एक्शन घेयात. तांकां आपयात आनी तांकां विचारात बाबा तुमी कितें करता काय म्हणून. गांव जमून तुमी म्हाका धमकयतात, भिरांत घालतात. कित्याक फक्त हांव तांकां हेल्प करता म्हणून. हाजेर खंय तरी म्हाका न्याय दियात तुमी आनी तांकां आपयात. हांवें फोन नंबर दिल्ले आसात. सर सी आमकडे सेम परमिटाचे तेकडे आहा न्ही. सो आमी कित्याक हाडले स्टॉप कित्याक करता गेट घालून. आनी एवरी टायम आमी वचपाक पावना. आमचो ड्रायव्हर वयता. ड्रायव्हरा मारपाचें, ड्रायव्हरा धापटावपाचो आनी कितें तें कितें चल्ला थंय. कितल्योशे NC केले बट आमकां न्याय काय मेळना सर हेजे ताका लागून. कित्याक ड्रायव्हर एकलो वयतली ड्रायव्हर एकट्याचेर कांय करपाक जायना. आनी आमी थंय पावत म्हणल्यार न्ही ते सगळे डिस्पर्स जाता कितें आनी कस्टमराक घेवन वयताय. कंप्लेन करपाक गेल्यार तुमचे पुलीस हें करना. वरांची वरां आमकां FIR रजिस्टर करनात. खंय तरी तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आतां हे आतांची खबर न्ही, ही कितली वर्सां जाली तांचे चालू. दोनी व्हिडियोज तूं धाडटा जाता नाल्यार व्हिडियो धाडटात आनी पळयात तुमी. ते सगळे सोशल मिडियाचेर येता. पेनड्रायव्हान घालून दिता नाल्यार सोशल मिडियाचेर व्हायरल आसा. हांची मिडियाचेर घातिल्ले आसा, फेसबुकार घातिल्ले आसा. पळयात तुमी. म्हाका त्यो बुरश्यो गाळयो सुद्दां बरोवपाक येना म्हणून हांवें ब्लँक प्लेस दवरल्या. असल्यो बुरश्यो गाळयो घातल्यात आनी म्हाका त्योय बी पुलीस स्टेशनान बसून. आनी म्हजेर FIR रजिस्टर करता तुमचो PI कोलवा. हांवें कोणाक बुरशी गाळी घातल्या, हांवें कितें गाळयो मारल्यात काय कोणाक धमकी दिल्या ताचेर. हांवें फक्त क्लॅरिफिकेशन मागलां. बाबा म्हाका हें क्लॅरिफाय करात म्हणून तुमचें कितें चल्लां तें. हय, तुमी कितें एक्शन घेता तें सांगात. तांचे हुजेरच सांगात कितें एक्शन घेता. म्हाका राती घरा सुद्दां वचपाक म्हाका भिरांत दिसपाक लागली. हय, तुमी पळयात पण हाजेर खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेयात. कायदेशीर एक्शन घेयात. कित्याक हे पुलीस स्टेशनान बसून ताणें म्हाका धमकी दिल्या. पुलीस स्टेशनान PI मुखार धमकी दिता तो म्हाका मारपाची. मागीर आनी कितें उरलो. तो व्हिडिओ व्हायरल करत आसा. म्हाका कितें कितें म्हणत आसता. ड्रायव्हर धाडटात म्हाका. अरे पळय योगेश गोवेकरान तुजे विरुद्ध हें काडलां म्हणून. आमी प्रामाणीकपणान धंदो करतात न्ही. आमी काय इलिगल धंदो करपाक येवना. प्रामाणीकपणानच धंदो करतात. आमचे कडेन परमिटां आसात.
थँक्यू सर. मातशें मिटींग जायन घ्या त्या स्वता हांव रावची जाय म्हाका स्वता कावेलो बसी बसी आनी म्हाका उदक गळटा तू मुखार यो तू मुखार यो तू मुखार यो कोणाक आज मडगांव पुलीस स्टेशनार कितें आयिल्लें आनी कितें मुद्दो घेवन गेल्लो आज आम्ही मडगांव पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. काल एक्चुअली आम्ही म्हज्या ऑफिसा कडेन जमिल्ले. काल ते योगेश गोवेकर, डिक्सन वाज आनी ते बाणावलेचे थोडे आमचेच भाव म्हणटा हांव ताका, आमचेच भाव म्हजे अगेन्स्ट कंप्लेन करपाक गेल्ले की हांवें तांकां कितें कितें म्हणलें म्हणून. म्हजो व्हिडिओ सगळ्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो आसा, सगळ्या चॅनलांचेर व्हायरल जाल्लो आसा. लोकांनीच सांगचें हांवें कितें कितें म्हणलां. जाय जाल्यार परते रिपीट करता. हांवें फक्त क्लॅरिफिकेशन मागलां आनी कांयच मागूना. क्लॅरिफिकेशन फर्स्ट इज हांगचो बाणावलेचो आमदार वेंझी ताणें एक स्टेटमेंट केल्ली, ताणें एक प्रेस घेतिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की एक खंयचो तरी कायदो सांगलो ताणें, तो म्हणटा की कोणेय खंय धंदो करूं शकता. जर तो ते म्हणटा कोणूय खंय धंदो करूं शकता, दुसरे वाटेन तो सांगता की बाणावले आमी ह्यांचे गाडयो ज्यो बसी चलतात, टेम्पो ट्रॅव्हल चलतात, थोडे टॅक्सी चलयतात, तांच्यो गाडयो आडायतले. आता तो खंयचे हाणे आडायतले म्हणटा, खंयचे धंदे आडायतलो म्हणटा. ताजेर हांवें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें, बाबा तूं इंडियेन रावता काय पाकिस्तानान रावता काय म्हणून. हें स्पश्ट म्हजी उतरां आशिल्लीं. दुसरो म्हजो मुद्दो आशिल्लो, आमचे कडेन व्हिडिओ आशिल्लो, आमचे एक टेम्पो ट्रॅव्हलर जी गाडी घेवन गेल्ली थंय, ताजे कडेन तो युनियनाचो मनीस 1000 रुपया मागतालो. ताणें तांकां सांगलें 1000 दी आनी वच म्हणून. तातूंत परतो त्या ड्रायव्हरा कडेन आपलो हो डिक्सन वाज फोनाचेर उलयला कितें आसा तें दी आनी वच म्हणून. सो हांवें तें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें, बाबा तो 1000 कलेक्ट करता पळय, तो हप्तो कलेक्ट करता काय ती कसली फी, ताजें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें. हांवें म्हणुना की डिक्सन वाज हप्तो घेता किंवा वेंझी हप्तो घेता, हांवें तें म्हणुना. हांवें ताका सांगिल्लें क्लॅरिफिकेशन दी म्हाका. तिसरें हांवें ताका विचारिल्लें, तूं आमदार फक्त टॅक्सीकारांचो काय पब्लिकाचो काय म्हणून. हांवें हातूंत कितें चूक म्हणला जाल्यार सांगात. चवथें हांवें ताका विचारिल्लें, बाबा हाका आरटीओक धाडून ते दादागिरी जी करतात ती खंयच्या फोर्साचेर करतात. सो मातशें आल्कोमिटर टेस्ट करचो तांचो, कित्याक मनीस पिल्यारच असली दादागिरी करता, ना जाल्यार नॉर्मल मनीस असलो दादागिरी करपाक वचना. आमचे सगळे ड्रायव्हर आसात ते कोणूच पिनात, बरे तरेन भाडें मारतात आनी म्हणून ते दादागिरी करनात. सो हांवें तांचो प्रश्न न्ही, हांवें फक्त एक सजेशन दिल्लें की थंय वचून आल्कोमिटर लावन पळयात म्हणून. कित्याक सोऱ्या नेटाचेर सगळे दादागिरी करतात, सोरो पिलो की सगळे इंग्लीश उलोवपाक लागतात, हे सगळे गोंयकाराक खबर आसा. म्हणून हांवें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें आनी कांयच मागूं नाशिल्लें. आनी हातूंत हांवें कोणाक कितें म्हणलां, कोणाक गाळी मारल्या, कोणाक कितें मारतलो म्हूण सांगलां. काल तांणी पुलीस स्टेशनाचेर बसून म्हजेर कंप्लेन करपाक गेल्यात आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसून तो सांगता तो रावता खंय रे विचारता. म्हणल्यार कितें तूं म्हाका घरा येवन मारतले तुमी, अशी धमकी दिल्ली ताणें म्हाका पुलीस PIच्या मुखार बसून. आनी PI ते सगळे आयकून 10:30 वरांचेर आमदार आयलो म्हणून म्हजेर FIR कंप्लेन घालता. म्हाका अजून खबर सुद्दां ना कितें क्लॉजीस घातल्यात. आतां तुमीच सांगचें, बाबा हे जे हांवें स्टेटमेंट केल्या तातूंत हांव खंय चुकलां, हांवें कोणाक गाळी मारल्या किंवा कोणाक मारपाची धमकी दिल्या, मर्डर करपाची धमकी दिल्या, कांयच ना. फक्त हे जे टेम्पो ट्रॅव्हलर बसवाले आसात जे आपले पोट चलोवपाक त्या हॉटेलांनी वतात, तशें भायले टूरवाले तांकां भाडी दितात, क्लायंट आयला म्हणून सांगतात आनी ते फोनाचेर तांचे कडेन कॉन्टॅक्ट करून ते थंय भाडी घेवपाक वतात, भाडी उबारपाक वतात. तांकां तुमी आडायतात. म्हणून ते म्हजे कडेन एज अ सोशल वर्कर हांव सदांच एक गरीब लोकांचे आनी
ज्यांका कोण लिडर ना, कोण आमदाराचो सपोर्ट ना, कोण सरपंचाचो सपोर्ट ना, तसले मनशाक हांव एज अ सोशल वर्कर मदत करता. म्हणून ते म्हजे कडेन सगळे आयिल्ले मदत मागपाक, पराग भाई मातशें कितें तरी आमचें कर रे म्हणून. आमकां कितली वर्सां जाली ही सतावणूक चालू आसा. आपल्या आज्या पासून बापाय पासून आनी आतां आमी तो धंदो चलयतात, तांकां सुद्दां ते धंदो करपाक दिनात. म्हणून ते आयिल्ले म्हजे कडेन मदत मागपाक, आनी मदत म्हणून हांव तांकां हेल्प करपाक थंय गेल्लो. कित्याक हांचे कडेन इतल्यो फायली भरून कंप्लेनी आसात तांचे विरुद्ध, पण अजून पर्यंत तांची FIR जायना किंवा त्या कंप्लेनीचेर एक्शन जायना. म्हणून हांव पयर वचून ती FIR करून आयलो थंय रजिस्टर. एक भुरग्यान आमच्या इजॅक भाई म्हणून एकलो ड्रायव्हर आसा, ताजेर हात उबारलो, ताका मुठ्यांनी मारले, ताजी चावी काडून घेतली आनी ते पुलीस स्टेशन, कोलवा पुलीस स्टेशन ते रजिस्टर करना आशिल्ली. म्हणून हांव थंय गेलो, ताका रिक्वेस्ट केली PIयाक, आनी मागीर ताजे नंतर ती FIR जाल्ली आसा. ते FIRची कॉपी जाय जाल्यार तुमकां दिता. आतां म्हाका सांगात, हातून हांव कितें चुकलो? गरिबाची मदत करप ना काय फक्त वोटर म्हणून ते आमदाराची आमदाराक घेवन ताणें आपली दादागिरी थंय करपाची, सरपंचाक घेवन थंय दादागिरी करपाची. ते आतां थंय काल कितें कितें उलयले मिडिया मुखार सुद्दां ताणें योगेश गोवेकरान म्हाका बुरश्यो गाळ्यो घातल्यात. त्यो गाळ्यो सुद्दां हांव म्हणूं शकना हांगा. तो सदांच म्हाका गाळ्यो घालता, तो सदांच म्हाका उच्च वर्गीय आनी कितें कात म्हणत आसता. आतां ताका सांगून थकलो हांव, बाबा हांवें ह्या बारीक समाजाचो, हांवें भंडारी समाजाचो, फक्त रायकार नांव म्हणून हांव शेटीचो जायना आनी उच्च वर्गीय जायना. आनी कशें आसा, हो धंदो म्हणटा तो बारीक लोकांचोच, हो मोठ्या लोकांचो धंदो न्ही. आनी फक्त आमी हांगा कित्याक आयल्यात, हांव हांकां मदत करपाक. तेंय सांगता, म्हाका सांगात रे, कोण कोण एपार आसात रे हांगा? कोण आसा एपार? एकलो एपार ना, स्वताची स्वता भाडी मारतात. तांकां मदत करपाची न्ही हांवें. आतां ते फुडें सरल्यात म्हज्या एपाक जॉयन जावपाक. कित्याक? तांकां ही सतावणूक चालू आसा म्हणून. आनी ह्या गरीब लोकां खातीर खंय तरी तांचें पोट चलचें. आज नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन ते वळून कस्टमर नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन वळून हाजेर मोबायलाचेर भाडी सोदतात. म्हणून हांवें स्वता म्हजे पयशे घालून ऍप काडिल्लो आसा. सो हांव चुकलो खंय? म्हाका सांगात. हा गोवा मायल्सो भायलो येवन हांगा धंदो करता, ताका तुमी सपोर्ट केलो, आनी आमी गोंयकार जावन स्वता तांचे खातीर स्वता हांवें ऍप काडलो. ही म्हजी कितें चुकली? म्हाका सांगात रे. हा तुमच्याच खातीर काडला मरे ऍप, गोंयकारा खातीर काडला. आनी आज ते सगळे गोंयकार जावन म्हाका एक ऍपाचेर जॉयन जावपाक रेडी आसात. कित्याक हांव फुडें सरता म्हणून तांकां मदत करपाक. म्हाका सांगात, खंय चुकलो हांव? म्हजेर काल इतली सगळो गांव जमून ताणें FIR केली, म्हाका धमकी दिली मारपाची. आज म्हजी फॅमिली खंय तरी भिवन आसा. ते म्हाका आज भायर सुद्दां धाडपाक रेडी नाशिल्ले. पराक तूं वचनाका, तुका कोण तरी मारतले, कितें तरी करतले म्हणून. सो ही भिरांत घेवन हांवें मडगांवां रावपाचें ह्या बाणावलेकारां खातीर. म्हाका सांगात, तुम्हीच सांगात. आनी थोडे आतां आमचे भाव उलयतले ते सांगतले. तुवें कोणाचेर कंप्लेंट केला? हांवें आतां कंप्लेन केल्या ती योगेश गोवेकराचेर, कारण ताणें म्हाका मिडिया मुखार गाळ्यो मारिल्ल्यो आसात. तो व्हिडिओ सगळो मिडियाचेर हे जाल्ले आसा. दुसरे ताणें जबरदस्ती थंय बसून FIR केल्या म्हजी चूक नासतना. दुसरो हांवें नांव घातला डिक्सन वाजाचें. ताजो संपर्कच नाशिल्लो. तो फक्त ताजी थंय हेच सांबाळटा, वोट बँक सांबाळटा. ताजे कडेन टॅक्सी आसा. तो कित्याक आयलो थंय म्हजेर कंप्लेन घालपाक? म्हणून हांवें डिक्सन वाजाचेर आनी हाजेर मेन कंप्लेन घातल्या. बाकीच्या ड्रायव्हरांचेर हांवें कंप्लेन घालूं ना. थंय खूब जाण म्हजे वळखीचे ड्रायव्हर आशिल्ले, म्हजे फ्रेंड आशिल्ले, पण हांवें तांचे पोटा आड येवपाचें हें करूं ना. कित्याक आज तांचेर कंप्लेन घातली, तांकां फाल्यां खंय तरी पुलीस क्लियरन्स मेळपाक त्रास जातले म्हणून हांवें त्या ड्रायव्हरांचेर कंप्लेन घालूं ना. फक्त घातल्या ती ह्या योगेश गोवेकराचेर. हो त्या टॅक्सीवाल्यांचो कलंगूट आनी नॉर्थ गोवा टॅक्सीवाल्यांचो एजंट. आज हांव ताजेर एलिगेशन करता. हाजे पयलीं हांव ताजेर कांयच उलोवनाशिल्लो, पण हो हप्ते घेवन थंय टॅक्सी धंदो चलयता. स्वताची टॅक्सी ना, तो फक्त स्कूटर घेवन भोंवता. कोणाली भाडी उबारपाची, कोणाक कमिशन दिवपाचें हें काम योगेश गोवेकर करता. नाल्यार ताणें दाखोवचें तो स्वता चलयता म्हणून टॅक्सी. आज हांव डायरेक्ट ताजेर एलिगेशन करता. हो कमिशन एजंट योगेश गोवेकर म्हणटा पळय, हो सगळ्या टॅक्सीकारांचो कमिशन एजंट. कमिशनां घेवन थंय हो आपली दादागिरी चलयता. लास्ट टायम डिवायसपीन तुका सांगलेलें की आय विल स्पीक टू माय हायर अप्स, आय विल स्पीक टू CM म्हणून. तेजेर कितें जाल्लें? आमी सगळ्या कडेन मेमोरेंडम दिल्लो आसा. CMA पर्यंत CMAक जाल्यार आमी 2 वेळा मेमोरेंडम दिल्लो आसा. आमी डिवायसपीक मेमोरेंडम दिल्लो आसा. आमी कलेक्टरा कडेन वचपाचे आशिल्ले, पूण हे डेली हे इश्यू चालू आसात, त्या खातीर आमी पावूनात. आतां कितें जाता, डेली आमच्यो गाडयो थंय वतात, डेली कस्टमर येतात, आमकां सपोर्ट मेळना. कित्याक आमचे बरोबर आमदारय ना, आमचे बरोबर मंत्री ना. आमी सादे लोक, एक सादो आमचे स्वताचे डेली ब्रेडा खातीर धंदो चलोवपी लोक, म्हणून आमकां सपोर्ट कोणाचो ना. कदाचित त्या खातीर आमकां कोणी आमची जी मेमोरेंडम आसा, आमच्यो कंप्लेन आसा त्यो वयर पर्यंत पावनात आनी तांचेर एक्शनय जायनात. कित्याक तांचे फाटल्यान आमदार आसात.
तांचे फाटल्यान सरपंच आसात आणि तांचे फाटल्यान आख्खो गांव आसा, ते सगळे जमून येतात म्हणून आमची खंय तरी ह्यो कंप्लेनी खंय तरी उरतात अशें म्हाका तरी दिसता. आता पीआयन कितें एश्युरन्स दिला तुमकां? पीआयन म्हाका सांगला आपूण स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो म्हणून, पण म्हाका अजून पर्यंत हे दिसना की तो स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो काय ना तो. कित्याक तांकां सगळे वयल्यांतल्यान सगळे येता, तांचे कितें आसता तांची सिस्टम म्हाका खबर ना. हांवें कंप्लेन दिवपाचें काम केलें, कित्याक फाल्यां जर म्हाका मारलो आनी कितें जालें जाल्यार बाबा हांवें एक कंप्लेन दिल्ली म्हणून म्हजे भुरगे तरी फुडें झगडू शकतले म्हणून हांवें एक कंप्लेन दिल्या. सीएमान मेळ्ळें, सीएमान कितें? सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्ले आपूण ताजेर एक्शन घेता म्हणून, पण अजून पर्यंत काय आमकां ताजो रिस्पॉन्स येवना. पण तुमी मेळ्ळे परत? आमी स्वता पयलीं हांगा मडगांव जेन्ना फातोर्डा पुलीस स्टेशनाच्या इनॉग्रेशनाक आयिल्लो सीएम तेन्ना आमी एक मेमोरेंडम दिल्ले ताका. ताजे नंतर परते आमी ताजे घरा कडेन हांगा ताजे घरा कडेन वचून एक 10 जाण आमी ड्रायव्हर गेल्ले आनी परते सेम मेमोरेंडम दिल्ले. ताणें सांगिल्लें आपूण डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडेन उलयता आनी तुमचो प्रश्न सुटयता, पण अजून पर्यंत ताजेर काय एक्शन ना. तुमी कोण उलयता? बस ड्रायव्हर कोणी उलयात? मातशें अशें राव, तेजे घेता या उलयता. घेता राव, एक मिनिट. माझ्या फाटल्या होता पुरो रे. आता तुम्ही तेका कितें म्हणला, अरेस्ट करून हाडा काय बेश्टी तुवें कंप्लेन दिला? हांवें कंप्लेन दिल्या अरेस्ट करून हाडा म्हणून, कित्याक जो मनीस पुलीस स्टेशनार बसून धमकी दिता तो मनीस फाल्यां म्हाका खंयी कितेंय करूं शकता. आता पुलीस ताका सिरियसली कितले घेता तें म्हाका खबर ना. पुलिसांनी सिरियसली ताजेर एक्शन घेवपाक जाय न्ही, कित्याक जो मनीस पुलीस स्टेशनार पीआयआ मुखार मिडिया मुखार म्हाका गाळयो मारता आनी जिवे मारपाची धमकी दिता तो मनीस म्हाका फाल्यां खंयी कितेंय करूं शकता. आनी एज अ सोशल वर्कर हांव गोंयभर भोंवता. अशें ना की हांव फक्त म्हजो धंदो घेवन बसला एक एसी ऑफिसान बसता म्हणून. हांव सगळ्याले प्रश्न सुटोवपाक गोंयभर भोंवता. सो म्हाका खंयी फाल्यां अटॅक जावं शकता, म्हणजे कितेंय जावं शकता म्हणजे, म्हणून हांवें एक कंप्लेन दिल्ली आसा. ताजेर एक्शन पुलिसांनी घेवपाची. तुमी उलय. आता सेम सावंड टेस्ट करतात आनी सायन टेस्ट. आतां हांव 2015 सावन मुगेल्या गांव हांव जेनेटायत आनी हांव काबेलोसी मुगल्या गांवांत हांव त्रास भोगता फ्रॉम लास्ट 2015 आसा. इवन चड एक पयलीं हांवें सांगलां म्हाका चड बस ना, फक्त 3 बसी आहाय. तितूंतली हांवें आतां म्हाका जायना सोचूं हें गेलें टॅक्सीवाल्यालें काबेलोसी आहाय तें गेलें. ताका लागून हांवें एक मुगे टेम्पो ट्रॅव्हलर आसलो तोय हांवें विकलो. जायना म्हणून हेंकोडे, कित्याक आमचे पयशे हाडून इंस्टॉल. आतां आमगे ते म्हणटाय तांकां इंस्टॉलमेंट आहा, आमकां इंस्टॉलमेंट ना, आमकां इन्शुरन्स ना, आमकां फॅमिली ना, तांकां आहा, आमकां पोट ना. तेणें सगळो बिझनस फक्त तेण करपाचो, आमी कांय करप ना. तेणी कितेंय करूं जाता. इवन तेणी जी परमिटा गाडी ना, परमीट ना गाडयेक, ती सुद्दां बस तेणी हाडून चलोवपाक जाता तांकां जाय जाल्यार. तांकां जाय जाल्यार तेणी कितेंय करूं जाता काबेलोसी. इवन ते प्रायवेट टॅक्सी प्रायवेट गाडी घेवन आउट ऑफ स्टेट भाडी मारताय हॉटलांनी. आतां आमी मुगे गो टॅक्सीचे मुगे गो कर्नाटका टॅक्स भरता 17,500 वर्साचो. पूण तेका एक दीस तरी तेणें भाडें दिलो ना त्या टॅक्सीचे. तेगे मुको बस आहाय म्हणून तेकाय त्रास. फ्रॉम 2015 आयज पासून तेकाय त्रास थिंगा आमगे गांवांत. आमी कितें करपाचें? आमी जीव दिवपा पडो हांवें मुगे भुरग्यांक हांवें जीव दिवपा पडो. सद्या मुगे गांवांत म्हाका तो धंदो मेळना जाल्यार हांवें जीव दिवपा पडो. सारकें काय सारकें न्हू? हांवें जीव दिवपा पडो मुगे तिगाय भुरग्यांक घेवन. हेंका लागून आतां सांग. एज अ बस ऑनर हांव उलयतां. आमगेल्यो गाडी जेन्ना वयताय पिकअपाक, आमच्यो गाडी थिंगा आडायताय आनी ते म्हणटाय कितें आयला पिकअपाक. सो आमी कितें करपाचें? आमचें परमीट इज ऑन द सेम एज द्या परमीट. सो वॉट इज द इशू? वाय दे आर स्टॉपिंग आवर व्हेकल्स? ह्यो आमचो इशू आहा. सो हितून आमकां कोणाचो सपोर्ट मेळना. जेन्ना आमी एनसी करता तेजे मुखार कांयच तेजो इशू हें जायना, प्रोग्रेस जायना. तो हो आमचो प्रॉब्लेम आहा. कस्टमराक कितें जाय तो चॉयस. आमचे रिपीट कस्टमर आहाय, आमचे बसी आहाय. सो बसी आनी इनोवा यू कॅनॉट कम्पेर. तितून 5-4 लोक वयता, आमच्या बसीन 30 लोक वयता, 40 लोक वयता. सो हे बसी कितें हाडयताय? आमकां कांय कळना. मोजेस सावयो पेरेरा फ्रॉम मारगांव. टॅक्सी ड्रायव्हराची एक गुड आफ्टरनून. हांव गौश मोहिदीन शेख, टॅक्सी ड्रायव्हर फ्रॉम सरावलीम कोलवा.
लास्ट 28 इयर्स टॅक्सी ड्रायव्हर, तितून 6 वर्सां जाली हांव टॅक्सी ओनर. पण 28 इयर्स म्हणल्यार हांव आनी कोणाली टॅक्सी चलयतालो, एंड ऑफ द डे टॅक्सी ड्रायव्हर जालो. हांगा मरे कंटिन्यू करता. हांगा मरे टॅक्सीचो इश्यू काय ना, टॅक्सीचो प्रॉब्लम काय ना, प्रॉब्लम कसलेच ना, प्रॉब्लम आनी इश्यू कसलेच ना. देर आर सम इश्यूज आनी प्रॉब्लम्स म्हणटा ते काय ना, पण तितून मरे मातशें हें आसा कितें म्हणटा रिजन्स, हेका रिजन्स म्हणपा जाता आमी. सो ते म्हणल्यार कितें, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदता, हांव इंडिविज्युअली कोणा ब्लेम करना, एनी ऑर्गनायजेशन, एनी इंडिविज्युअल हांव कोणा ब्लेम करना, आनी हांव कोणा रिप्रेझेंटी करना. मागीर सांगप कितें, एज अ टॅक्सी ड्रायव्हर, एज पर द परमीट कंडिशन क्लॉज नंबर 1 and 12, anybody can do the business around Goa, all Goa tourist taxi. आणि मिडियाक हेंय क्लियरिफिकेशन करता सदांच हांवें मिडियाचें आयकलां, प्रायवेट टॅक्सी आणि लोकल टॅक्सी प्रायवेट टॅक्सी म्हणून कांयच आसना. देर आर ओनली 2 टायप्स ऑफ परमिट्स, येलो ब्लॅक टॅक्सी अँड टुरिस्ट टॅक्सी अँड टुरिस्ट बस, दॅट्स इट. आणि प्रायवेट आणि लोकल व्हिकल काय आसना एज पर द परमीट कंडिशन. हांव सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट करता, हे जे व्हिडिओ पळयता आनी तुमी मिडियाक तुमकां रिक्वेस्ट सांगता की एवरीबडी गो अँड प्लीज ओपन द परमीट अँड रीड द परमीट कंडिशन क्लॉज नंबर 1 and 12. एज पर दॅट आमी धंदो करता. पूण आतां कितें जालां मरे, फ्रॉम लास्ट 30 इयर्सा पयलीं मरे सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन काय नाशिल्लो. फॉर एक्झाम्पल तुमी येयले, तुमी म्हाका बुकींग केलें, बाबा मुन्ना खंय आसा, हांव मडगांव आसा, म्हाका एअरपोर्टार पिकअप येता, ओके गेलो एअरपोर्टार पिकअप केलो, तुवें XYZ तुका सावथ नॉर्थ सोडलें. तूं म्हणटा म्हाका फाल्यां बायल भुरग्याक घेवन सायटसिंगा वचपाक जाय, सो हांवें तुका पिकअप करपाक कितें येवप ना, ऑन वॉट बेजीस एंड वॉट कंडिशन्स. हांवें तुका थंय व्हरून सोडपाचें, हांवें दूद घेवपाचें आनी मलाई भलत्यांनी खावपाची. कित्याक म्हाका मलाई खावपा रायट ना, म्हाका बिजनस करपा रायट ना एज पर द परमीट कंडिशन. सो हें जाता म्हणून मरे आमी ओगी रावताले. आनी इतली वर्सां कितें जाली, हो आतां मिस्टर पराग म्हणटा तो मरे, तो आमकां काय हें न्हू व्हडलो, वॉट एवर ही इज, पूण तो फुडें सरला आमचे असल्यांक हेल्प करपाक. पयलीं कितें जातालें, ड्रायव्हरांनी गाडी खायल्या, मारी खायल्या, आमी दुसराले टॅक्सी चलयताले कोलवा 6,000 पगारान, आमी लोकांले मारी खाला आनी गाडी खाला. पूण आमकां सपोर्ट करपा आनी आमकां रिप्रेझेंट करपाक कोण नाशिल्लो. आयज हो फुडें सरला म्हणून आमी ताका पाठिंबो दिता. बिकॉज तो कितें करता ते कायद्यान आनी हक्काचें कितें आहा तें तो आमकां सपोर्ट करपाक रेडी आहा, वीच इज रिटन ऑन द परमीट कंडिशन. एज पर द परमीट कंडिशन तो आमकां हेल्प करपाक रेडी आहा. तो आपणाक कितें पर्सनल गेना लागून हांगा येयला ना. एप बेस्ड टॅक्सीज XYZ कीप अ सायड, एज पर द परमीट कंडिशन. हांव तुका व्हरपा येयलो हॉटेलान, म्हाका आडोवपाक तांकां कसलो रायट आसा हें म्हाका जाय. दॅट इज द रिजन आमी ताका सपोर्ट करतात. दॅट इज द रिजन गोंया एप टॅक्सी सर्वीस येयल्या. नाल्यार म्हाका कोण हाडे नाल्यार एप टॅक्सी सर्वीस कितें येताली आनी हांव ते एप टॅक्सी सर्विसाक कितें जॉयन जातालो. दीस इज द मेन पॉयंट. अँड सेकंड थिंग मरे, दुसरें कितें जालां जाणा, दुसरे रिजन्स कितें सांगता. फॉर एक्झाम्पल एंटायर कोस्टल बेल्ट, गोवाचे 150 किलोमीटर कोस्टल बेल्टाचे मरे देर आर सर्टन पिपल्स आर इंडिविज्युअल्स, नॉट ऑल टॅक्सी ड्रायव्हर्स. 4 रेंट कॅब, 4 टॅक्सी आणि 10 मोटरसायकल्यो आसा. फॉर एक्झाम्पल म्हागेलीच आसा 4 टॅक्सी, 4 रेंट कॅब आनी 10 मोटरसायकल. 10 टॅक्सी ड्रायव्हरचो बिझनस हांव खाता. 4 रेंट कॅब, 4 टॅक्सी आनी 10 मोटरसायकल म्हणल्यार सगळ्याचो बिझनस हांव खाता न्हू. कळ्ळें तुका न्हू. सो सगळ्यांगे इंडिविज्युअल बिझनस वांटून वयता जाल्यार एकट्या एक परमीट दिल्यार सारकें जाता न्हू. दीस इज ऑल्सो वन ऑफ द सोल्युशन इफ द गव्हर्मेंट टेक्स अप. कळ्ळें तुका न्हू. बट एंड ऑफ द डे मरे आमगे कितें आमकां पळय, 1 परमीट 1 टॅक्सी घेवन आमी सेल्फ चलयता. आमगे सगळे ब्रेड एंड बटर टॅक्सीचेर चलता. आमी बिझनसमॅन न्हू, आमी ते टॅक्सीचेर जोडपाक सोदता. पूण तो फुडें सरला एज आमकां जे रायट आहा ते हक्कान आहा ते सपोर्ट करपाक आमी ताका सपोर्ट करता. इफ it is not getting solved, let the government take the action. Let the government is not taking the action, we'll go to the High Court mare. Let the High Court take the decision, because end of the day we are living in a country where democracy is there, where land of the law of the land is superior. Nobody is above the land of the law, even me or anybody else. Kale mare. Thank you very much. अरे ज्यांना कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो कर म्हणटा, कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो कर म्हणटा जो आमदार, आणि तोच आमदार म्हणटा की बाणावले तुम्ही एंट्री करप ना म्हणून. हे खंयचे कायदे करतात तुम्ही. आणि हांवें फक्त प्रश्न ताका इतलोच केल्लो, म्हाका क्लॅरिफिकेशन दी म्हणून. हांवें ताचेर एलिगेशन करूं ना. एलिगेशन म्हणटा ती कितें हांव सांगता आशिल्लो तूं हप्तो खाता काय म्हणून. हांवें तशें म्हणूं ना. हांवें डायरेक्ट ताका सांगलां, बाबा म्हाका क्लॅरिफाय कर, तूं तांकां जो सपोर्ट करपाक आयला ते पयशे मागतात ते, ताजें म्हाका क्लॅरिफिकेशन दी. ते कित्याक पयशे मागतात रे सांग म्हाका. तुम्ही भाडी माननात ते माननात, तुम्ही हांकांय भाडी मारपा दिनात, आणि जे भाडी मारपा वता प्रामाणीकपणान ते तुमचे कडेन पयशे मागतात. आणि आता मुन्नान सांगले तशें, ना जाल्यार तशें करात, 1 परमीट 1 टॅक्सी.
काय येना सोल्युशन. आणि आम्ही तशें करतात. बाबा तू 4 गाडी घेवन येता जाल्यार हांव एपार घालना, तुजी 1 गाडी आसा जाल्यार एपार घालता. आमच्या ईव्ही ड्रायव्हाचेर आमी रूल काडटात. एक मनशाक एकच आमी ऑनबोर्ड करून घेतले म्हणून. अँड लेट द गव्हर्नमेंट मेन्शन द बॅच नंबर ऑन द परमीट. क्लियर. आता तुम्ही यांचे लोकल हांगा मडगांवचे MLA फातोड्डा MLA कोणाक मेळ्ळा कित्याक हांगा सगळे आसा ते मडगांव आणि फातोड्डाचे ड्रायव्हर. हय तांकां तुम्ही मेळ्ळा डिस्कस केला. आता आमचे जे मडगांवचे लाडके आमदार आसा दिगंबर कामत ताणें स्वता जावन म्हाका फोन केलो. आरे पराग कितें इश्यू जालो काय म्हणून. ताणें सकाळी हाजेर पेपरार वाचलें दिसता पराग रायकराला अटक करा म्हणून कितें तरी व्हडली न्यूज आयल्या. सो त्या वाचून ताणें म्हाका रोखडो फोन केलो. पराग कितें जाला. हांवें ताका मुद्दो सांगलो अशें जाला आनी सांगलें ताका. सर म्हणलें हांव तुमकां व्हिडिओ धाडटा. हांवें जो व्हायरल केल्लो तो वेन्झीच्या विरुद्ध तुमी सांगात म्हणून म्हाका. हांवें तातूंत कितें रॉंग म्हणलं काय म्हणून. ताणें तो व्हिडिओ पळयलो आनी ताणें म्हाका मेसेज घातिल्ली 4 सुमार मेळपाक यो म्हणून. फक्त कितें जालें ताका मातशें पणजे वचचें पडलें म्हणून ताणें म्हाका सांगलें आपूण 6 म्हणल्यार येता. सो हेयी तांकां मेळपाक सोदता जे स्वता मडगांवचे वोटर आसात, थोडे फातोर्डाचे वोटर आसात. आनी दिगंबर कामतीक ताणें इतलीं वर्सां पळयल्ले आसा. तो लोकां खातीर काम करता आनी ताणें आमकां मेळपाक आपयल्ले आसात. सो आमी ताका 6 वरांचेर मेळटले आनी तो कितें मदत करता तें पळयतले आमी. मयूर फर्स्ट थिंग तुमकां सांगपाक सोदता की ही केस गोवा मायल्साची न्ही. गोवा मायल्साचे हितून कांयच ना. फर्स्ट म्हणल्यार आमचो मेन बिझनस आसा, आमचो ओन स्वताचो बिझनस आसा. पयर कितें जालें आमचो एकलो टॅक्सी भाव सेवन दीस मोबर पिकअपाक गेल्ले कडेन तेजेर तेमी हात घातलो पिकअप करपाक गेल्ले कडेन. तेजी गाड्यांक बशिल्ले आशिल्ले एक एबनॉर्मल पर्सन प्लस एक हँडिकॅप आनी सिनियर सिटीजन. ते अक्षरशा पांय पडपाक लागले भिवून की आमकां मातशी सोडा म्हूण. इतली दादागिरी तेमची थंय. दिसान दीस तेंची दादागिरी वाडत गेल्या. आमची ड्रायव्हराक बी नाका करतात डेली. कितें तुमी खरें दिसता जाल्यार तुमकां पुलीस स्टेशनार तुमी वचून विचारा, एक सर्वे करा, तुमी वचून विचारा कितले तांकां कॉल येतात ऑन डेली बेजीस की आमची गाडी आडयल्या, आमच्या ड्रायव्हराक मारलो, गाडी फोडली. आनी हो जो योगेश गोवेकर म्हण आहा मळ हो हेजे कितली FIR जे रजिस्टर आहा तरी आसतना काल तो धमकी दिता पुलिसां वचीर की हेका आपूण लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जातलें म्हूण. तुमकां समज ते धंद्याक लॉस जाता न्ही तुमचे कडेन एक ऑप्शन आहा. तुमी धंदो सोडपाचो आनी दुसरो धंदो करपाचो. तुमकां दिसता न्ही आमी तुमचे भाडे व्हरता म्हूण आनी आमी चोरून व्हरता म्हूण. आमी काय चोरून व्हरना. आमी कायदेशीर येता थंय. आमचे कडेन सेम परमीट आहा. आमकां कस्टमर आपयता म्हण आमी थंय येता. बेश्टे आमी थंय वचून सॉलिसीट करना. तेमचें कितें तेमचें एक भाडें मारलें आनी तो दिसभर तांकां न्हिदपाचें थंय वचून. आनी तेणी काल म्हणलें पिवन रावता कितें करता. तुमी वचून थंय पळयात कितें करता ते स्टँडार थंय वचून. आनी ते एक म्हणटा तांकां भाडी तांकां कांय ना म्हूण. भाडी कांय ना जाल्यार ते व्हडली इनोवा क्रिस्टा आणि इनोवा हायक्रॉस 30-25 लाखाच्यो गाडी त्यांनी बूक खंयची कापासरीचे केल्या. आमकां 8 लाखाची गाडी घेतला आमकां चिंतपाक पडटा EMI भरपाक जातले काय ना ते आमच्यान. EMI पयर कितले दीस जाले पयर न्हू आनी बुकींग केल्ली आहा इनोवा क्रिस्टा आनी हायक्रॉस. इनोवा क्रिस्टा येता 24 लाखां, हायक्रॉस येता 35 लाखां. ही खंयच्यान येता तांकां कापसतात. इतली म्हारग गाडी घेवपाची भाडें ना जाल्यार. तुमी म्हणटा न्ही आमी तुमचें भाडें घेवन व्हरता, आमकां भाडें ना म्हूण. तुमी गाडी कित्याक घेता. तुमकां खबर आसतलें लास्ट टायम मायनींग बॅन जालो 10,000 ट्रक आसले. लोकांनी कितें केलें मायनिंगांतल्यान मायग्रेट जावन दुसरी बिझनस स्टार्ट केला ना. खंय कोण एक कामां लागलो. हांकां तें नाका, हांकां बसून खावपा जाय. एक काणी आशिल्ली पळय ती कोंबडी भांगराची ताती दिताली ती तेंची आतां ना जाल्या. ताका लागून तेंची पोटां दुखता आतां चड. हेंचे बरें खंय आसा ते एक बंद जावपाक जाय. आनी कितें आसा तें आमी कायदेशीर करतले. आनी हांव कितें म्हणटा सिंपल एंड इलिगल म्हणटा मरे. लेट्स गो टू द कोर्ट. फिनिश. लेट द कोर्ट टेक. But that is one of the biggest reasons why.